back to Ingwa News. Allegations have emerged that some staff members at the Assistant District Educational Inspector's office in Ponda often arrive late or remain absent in the mornings. A visit by Ingwa News 24/7 at 9:30 am found several seats unoccupied. Officials clarified that the staffs were present and noted that not all chairs in the office are assigned to employees. आमी पळोवपाक शकता आमी एज्युकेशन डिपार्टमेंटान आसा 9:30 टायम आसा तुमी पळोवपाक शकता आमी हांगा कोणूच ना बसलेलो फक्त फॅन मात चालू आहा रिपोर्टर रे हय कित्याक हां कित्याक 9:30 जाली तरी कोण ना हांगासर म्हणून आमी पळोवपाक शकता कंप्युटर आसा पूण बसपी हांगासर कोण ना आमी पळोवपाक शकता टायम एक स्टाफ हांगासर आमकां दिश्टी पडटा भायर जर आमी टायम पळयलो आसत जाल्यार टायम आसा 9:30 स्टार्ट फॅन चालू आहा हॅलो हॅलो फक्त EDI आमकां एकलो दिश्टी पडटा पूण स्टाफ हांगासर आमकां तूं परमिशन घेवपाक जाय न्हू कितें करता भितर येवपाक जाय आनी अशें चलता पूण आपूण वळख दाखय हय वळख दाखयलें मागीर कितें आसा तें मागीर तें परमिशन घेवन प्रोसेस चालू करूं ओके आमी आमचें काम करता ओके तुजें नांव कितें म्हजें नांव दिनेश नायक दिनेश नायक आनीक कितें म्हणून करपाक गेला हांव हांगासर अशी कंप्लेन आशिल्ली की हांगासर येयलो काय स्टाफ हांगासर कोण आसना हय कोण आसना म्हण खंयच्या टायमार आसना म्हणून सकाळचो सकाळचे म्हण कितले आतां टायम कितलो जालो हय आतां टायम जालो 9:35 9:35 पूण हांगासर खुर्च्यांचेर कोणूच ना हय सांग फक्त फॅन चालू आसा हय आनी कितें चालू आसा पूण आनी कोण दिसना तुमी एक दिसता आनी एक स्टाफ आनी एक तुमचो स्टाफ दिसता म्हणून सांगलें हय तो दाखयलो आनी भितर एक आहा हय कितले आसा एक आसा तें तुमकां एक आसा पळय मरे 1 2 3 खुर्च्यो कितल्यो खाली आहा पळयात खुर्ची आसा म्हणून सगळी स्टाफाकच नासता त्यो ओके आं आमी सद्या आसा फोंड्या जे EDIचें ऑफिस आसा त्या ऑफिसान हांगासर आयिल्ले आमचे कडेन एज अ पत्रकार म्हणून जायत्या जाणांच्यो कंप्लेंट्स आशिल्ल्यो की हांगासर येयल्या उपरांत स्टाफ जो आसा हो स्टाफ आसना पूण जेन्ना आमी हांगासर 9:30 सुमार पावले तेन्ना फक्त EDI दिसलो 1-2 स्टाफ दिसले पूण खुर्च्यो जर आसत जाल्यार त्यो खुर्च्यो पुराय ज्यो आसा ह्यो खाली आसा आमी जर वयले फॅन जर पळयले आसत जाल्यार फॅनाचे वारें जें आसा हें मिस्टर इंडिया खाता फॅन चालू आसा पुणून तें वारें घेवपी कोण ना सो खंय तरी एज्युकेशन डिपार्टमेंट जे डायरेक्टर आसा जिंगडे सर हाणें खंय तरी लक्ष घालपाची गरज आसा कारण जेन्ना लोक हांगासर येता तेन्ना लोकां खातीर हें ऑफिस आसा जेन्ना अशा पद्दतीच्यो जेन्ना कंप्लेंट्स आमचे कडेन येता तेन्ना आमकांय बी हांगासर येवन पासय मारची पडटा सो त्या खातीर आमी आज हांगासर आयिल्ले पळय जाल्यार स्टाफ हांगासर कोण ना EDI जो आसा हो आसा पुणून तोवूय बी आमकां म्हणजे सांगतात की बाबा कितलो स्टाफ आसा कितें आसा तो आमी तांकांय बी आमी दाखयलो आमी पळोवपाक शकता टायम जो आसा हो 9:30 आसा 9:30 ते 1:05 आसा पुणून हांगासर आमकां त्या पद्दतीचो स्टाफ कोण दिसोंक ना सो तुमीच डिसायड करचें जो एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचो जो मंत्री आसा बाब CM प्रमोद सावंत हाणेंय बी खंय तरी हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक.